सुमार 35 वर्सां आधाराची वाट पळयत आशिल्ल्या काणकोण वाठारांतल्या भुरग्याक अखेरेक आधार मेळ्ळो। आधार कार्ड नाशिल्ल्यान ह्या 35 वर्साच्या भुरग्याक सरकाराच्या कसल्याच सेवांचो लाभ घेवंक मेळनाशिल्लो। हीच बातमी जेन्ना आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान लोकांमुखार हाडली, ताची दखल घेत ताबडतोब डायरेक्टरेट ऑफ प्लॅनिंग, स्टॅटिस्टिक्स अँड इव्हॅल्युएशन हांच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या घराब्याची भेट घेतली। त्याचप्रमाणे ह्या भुरग्याचे आधार एनरोलमेंट तांणी पुराय केले। इन गोवान बातमी केल्या उपरांत ताचो बरो परिणाम जावन ह्यान फुडें ह्या घराब्याक सरकाराची मदत मेळटली अशी आस्त कित्येकांनी बाळगिल्या। ह्या भुरग्याले आधार कार्ड नाशिल्ल्या कारणान खुबशे स्किमी स्टॉप जाल्ल्यो। त्यानंतर कितें जालें मुखार तेन्ना खूब ते बंद आसले, अजून कोणें एक्शन कांय घेयलें ना। आनी तेन्ना पयलेंच देव बरो करूं म्हणटा सीएमाक, आनी तुमकांय सगळ्याक देव बरो करूं म्हणटा, शिवमोग बाबा तुका सगळ्याक देव बरो करूं म्हणटा। आनी आयज म्हळें काल आमी पयर अशें इशू घातलो आनी त्या पद्दतीन ते आयज येयले आनी आयज 11 साडे 11 सुमार पावले, 11 सुमार। आनी तेन्ना नंतर 12 एक बसून रावून तें काम करून ते गेले। आनी तेच नंतर म्हाका आयज ताल्लांचे बी तेवूय मागीर बंद आसले आनी तेवूय मागीर आयज तेणी ताल्ला सोसायटीच्या नारायणान मागीर तेणी आयज तेवूय बी व्हरों यो म्हणलें म्हाका, कळ्ळें तुका। आनी मागीर आयज सद्याक हें तेगेले आधार कार्ड हे सद्याक तयार करून आज तुमी सद्याक फोर्स करून तुमी आज करून दिल मागीर म्हळ्यार आतां सगळे कामाचे हे सगळे मागीर खूब पेंडींग आसले आनी कोणीय एक्शन घेयलें ना, कांयच केलें ना। हांव सदांच खंय खंय कितें करून सांगता कितें कितें दिलें आनी कोणीनच तें मागीर फुडें व्हरपाचें आनी तेजी एक्शन घेवपाचें कोणीनच केलें ना। मागीर आयज तुमी दोग जाणांनी केलें मागीर आनी त्या पद्दतीन उदय बाबा तेणीय बरें केलें। तुमी देव बरो करूं म्हणटा सगळें, सेमाक देव बरो करूं म्हणटा हांव। काल आमी एक न्यूज केल्लो, आमी ह्या गांवडोंगरी जिंतावाडी ह्या गांवांत तेजी भुरग्याची परिस्थिती तुमकां पयली नासतली। कितलीशीं वर्सां जालीं ते तुगेले ट्राय करत आसले, तेमी सांगले ते डॉक्युमेंट्स दिले, सगळें हें केलें, तरी आसतना कांयच जायनासलें। पयली स्वातेर हांव इन गोवाक हांव देव बरो करूं म्हणटलो आनी आमचे दोतोर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हेंकाय देव बरो करूं म्हणटलो की तेमी स्पेशल तुगेले इंट्रस्ट घालून कालची जेन्ना न्यूज हायलायट जालो तेन्नाच तेमच्यांनी आमचे STMाक फोन करून कितें आहा तें आपल्या रिपोर्ट दिया म्हणून, आनी तेमी ताबडतोब विदीन आमी म्हणटा 18 वरां फुडल्यान न्ही, तेच्या पयलीं सावन तेमी काम करून दिलीं। म्हणजे जीं कामां जाता खरीं काम घडोवता आनी सरकार सक्षम आहा ही काम करपाक, पूण ती आतां तुगेलो ग्रावंड लेवलासान तुगेलो टॉप लेवलाचेर पूण ती कामां पावना, खंय नाल्यार खंय ती अडकून उरता। कोणा खातीर अडकून उरता जाल्यार हे तुगेले गव्हर्मेंट सर्वंट जे तुगेले रिपोर्ट सारके सबमीट करना। आज तेंची तुगेली तेमी सांगले की आमचे आधार कार्डाचो जो प्रॉब्लम आसलो तेमी हांगच्यान ह्या भुरग्याक व्हरून तुगेले पणजे करूंक शकनासले। आज ते येयल्ले म्हण तांकां कितलो आदार जालो। दुसरी गजाल जेन्ना तांकां एक आधार कार्ड अपडेट ना म्हण तांकां तुगेलो रेशन बंद केलें, ते आयज रेशन तांकां मेळ्ळें। तिसरी हांव एक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक एक मागतलो की 50% डिसेबल्ड मनीस आहा, हँडिकॅप आहा, तांकां एक तुमगेलो मानधन मेळटा एक 3500 रुपया। फुल्ली डिसेबल्ड आहा, एक 100% डिसेबल आहा, तेमी तूं एक मानधन वाडोवचो, कित्याक ह्या फॅमिलीचे एक मोठो आदार आसतलो। आमी खुबशे कडेन पळयता की CM पर्सनल इंट्रस्ट घालून तुगेले लोकांचें काम करता। हांव म्हणटलो की असलो समज CM उरलो जाल्यार आमी एक काणकोणाक आमकां आमदार नासले जाता पूण असलो CM उरल्या पुरो, कित्याक ही लक्ष कोणी घालपा आसली कामां, ह्या हितून कोणी लक्ष घालपा आसलें। ह्या हितून खुबशे तेंचे कार्यकर्ता तेंचो पंच आहा पूण तेमी हितून लक्ष घालना, दुर्लक्ष केलें। आनी असले मनशा कडेन तुमी दुर्लक्ष करून राजकारण समज करता जाल्यार हांव म्हणटा एक तुमी मनीसपण तुमचे भितर मेले आसतले। एक देव पळयता, एक देव तरी आहा म्हणटरी तुमी मातशें तरी मनीसपण धरून असल्या मनशां तरी हें करना, कित्याक ही अवस्था बाकीची खुबशे गांवांनी आहा, ही अवस्था काणकोणची खुबशे तुगेल्या आनी भागांनी आहा। त्या भुरग्यांचेर कितें जालें काय आयज आमकां जशें आमी न्यूज हायलायट जाल्यार आमकां पोळ्या सावन कॉल येयलो, आगोंद सावन कॉल येयलो, खूब जाणां कडल्यान कॉल येयलो की शुभम तुमी रिपोर्टांतल्यान आमचोय बी एक मातशें तुमी हें करा, कित्याक आमकांय बी अशें त्रास जाल्ल्या, आमकांय थोडे तुगेले पयशे आहा ते येना। आयज तांकां हिंगा टॉयलेट ना, हांवें सरपंचा कडेन पर्सनली उलयलो, सरपंचान हांकां रिपोर्ट तेमी BLOन जेन्ना तुगेलो रॉंग घातलो म्हण तुगेलो हाय इन्कम आहा, तेंची इन्कम चड आहा म्हण तुगेलो तेन्ना त्यो BLOन तुगेलो हें केल्ली, रिजेक्ट केल्ली टॉयलेट। सरपंचाक सांगलें आमी पर्सनली करया,
समज सरकार करून म्हणटा जाल्यार आमी एक सरकारा कडेन मागता आनी टॉयलेटीतून दिवची, समज खंय तरी आता जाल्यार आमी करून दितले. आनी हेंकां असले लोकांक सरकारान सांबाळपाक जाय. तेंकां एक स्पेशल चायल्ड, एक देवाची देणी, देवान समज येयल्यार आमी तेंकां एक रक्षण करपाची आमची जबाबदारी. समज आमी ती जबाबदारी करूंक ना जाल्यार आमी एक मनीस आमकां म्हणपाक आमची लायकीची उरना. आमी एक राजकारणी म्हणून समज कित्याक राजकारणी करपाक, समज राजकारण फक्त तुगेलो 2 पयशे करपाक राजकारण करूं. राजकारण म्हळ्यार समाज सेवा, लोकांची बरें करपाक तुमी राजकारण करा, जाल्यार तुमकां खंय तरी बऱ्या पावतलो, गांव बऱ्या पावतलो. परत एकदां तुगेलो सीएमाक देव बरो करूं म्हणटा तुमचें अशेंच लक्ष आसूं दी ह्या काणकोणकारांचेर. कित्याक आमी काणकोण तुगेलो फाटीं पडत आहा म्हणटाले, पूण म्हाका दिसता आनी समज खंय समज अशी आहा जाल्यार आमी तुमकां उलो मारतले आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान आमची कामां जावं. शांता बिसो गांवकर आयज काल आमी रिपोर्ट केल्लो की ताका जे आधार कार्ड जे आसा ते जायनाशिल्ल्या कारणान ताजी सगळी स्किमी बंद जाल्या म्हणून. ताजे हाजी दखल गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें घेतले आनी तांकां 18 वरां भितर सगळी ऑथॉरिटी आसा ती हांगा आयली आनी तांकां ताणें आधार कार्ड करून दिल्ल्या बद्दल डॉक्टर प्रमोद सावंत हांगा हात जोडून तांचे उपकार आठयता. कारण असलो जर ड्रेसिंग सीएम गोंयान आमकां मेळ्ळा आनी हाजी तांणी दखल घेतल्यान तांकां खरेंच देव बरें करूं. कारण आमी खूब फावटी पळयलां की मनोहर भाई आशिल्ले ते अशेंच एक्शन घेताले, न्यूज पळयलो की ताबडतोब एक्शन घेताले आनी तशीच एक्शन आयज आमच्या डॉक्टरान घेतिल्ल्यान लोकांनी समाधान व्यक्त केलां आनी खुद हांवें बी समाधान व्यक्त करता. कारण असले सीएम आमकां जर मेळत जाल्यार आमकां आमदाराची सुद्दां गरज ना म्हूण. त्याच बरोबर आमी आयज डिक्लेअर करतात की जशें सरकार तुमच्या दारी जी स्कीम काडिल्ली तशीच आमी आयज काडटात की इन गोवा तुमच्या दारी म्हूण. आनी इन गोवा कडेन तुमी संपर्क साधात, तुमकां नंबर दिता. कारण अशें जर कोणाले प्रॉब्लम आसात जाल्यार आमकां इन गोवाक फोन करात, नाल्यार आमकां रिपोर्टरांक म्हाका सुद्दां फोन केले जाता. म्हजो नंबर आसा 7083206789. जर तुमचे खंयचे प्रॉब्लम आसा जाल्यार इन गोवा तुमच्या दारी ही आमी आयच्यान एक स्कीम काडिल्ली आसा. आनी ज्या ज्या लोकांक अशी प्रॉब्लम जातले तांच्या घरा कडेन आमी एक फोन कॉलाचेर येतले, तुमचे एड्रेस आमकां दिल्या पुरो आनी प्रॉब्लम सांगल्या पुरो. आनी त्याच बरोबर परतून एक फावटी डॉक्टर प्रमोद सावंताक थँक्यू म्हणटा की तांकां लागून आयज एका भुरग्याक न्याय मेळ्ळा म्हूण. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.